प्राजीत काळाचो पयलो आयतार. एक दृश्टांत तुमचे मुखार हांव दवरूंक आशेतां. एका जाग्यार हिंदू देवळा मुखार विस्तार रितीन वाडल्लो व्हडा रूख आसलो. एक फावटी एक वाटसुरी त्या वाटेन पाशार जाता. थंयसर सावळी आशिल्ल्यान तो विशेव घेवंक तो थंयसर रावता. लागसर आशिल्ल्या बोटा लागीं वा पुजारी लागीं वचून उलोवंक वा बासाबास चलोवंक प्रारंभ करता. उलयतां उलयतां व्हडा रुखाचो प्रस्ताप तो काडटा. पुजारी त्या वाटसुऱ्याक सांगता, पयलें ह्या जाग्यार रुचीक फळ दिवचो आंब्या रूख आसलो. भक्तिका हेणें पाशार जातना विशेव घेवन आंबे खावन तृप्ती पावतालो. पूण हांगासर कोणायकी कळीत नातलें घडीत घडलें. ल्हानशें वडाचें जड त्या रुखाच्या बगलेन वाडूंक सुरू जालें. कोणेय तें पळयल्लें ना वा पळयल्यारय तें काडलें ना. हें जड वाडटना आंब्याचो रूख बावून आयलो, क्रमेन सुकून गेलो आनी तो रूख मेलो. व्हडा रूख मात्र वयर आयलो. पूण आज हांगासर आंब्या रूख न्हय, बगार व्हडा रूख आसा. भाऊ भयणीनो, आमी देवाच्या कृपेन वाडल्ले रुचीक फळ दिवचे आंब्या रूख जावन आसा. आमकां कळीत नातल्या रितीन संवसारी संगतीक लागून पथकाक लबदून आमी दुसऱ्याच रुखाक जल्म दिला. आमचें नीज रुपणें आमी होगडावन घेतलां. दिसपडटें ताळण्याक सांबडून आपलें पोवन आमी होगडावन घेतलां. प्राजीत काळ आमकां मरुभुमीचो अनुभव सोडूंक आपोवन दिता. मरुभुमीक वा वरे विंगड सुवातेक आमकां आपयता. ताळण्यो देवातावन येनात, बरें मात्र देवातावन येवंक साध्य. ताळण्यो कोणातावन येतात म्हूण आमकां कळ्ळें तर खंडीत सावन आमी जागृत रावूंक साध्य. मनीस जाल्ल्या वरवीं जेजूक ताळण्यो आयल्यो, पूण मनशा स्वभावान त्यो फूट केल्यो. दैवीक स्वभावान फूट करूंक जेजून फूट करूंक ना. कोणायचें इन्फ्लुएन्स जेजून घेवंक ना. जेजूचें मागणें फळादीक जालें, फळ दिवंक शकलें. देवाची खुशी तो जाणा जालो. भाऊ भयणीनो, मागण्या मुखांतर मात्र आमी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक साध्य आसा. देखून मागण्याक आमच्या जिवितांत प्रमुख स्थान दिवया. देवसरान जेजूक कित्याक नाडलें? देव बरो तर आमकां कित्याक नाडटा? नाडलें पूण तो बुलोवंक ना. जेजून जैत जोडलें. हांव जैतेवोन जालां तशें तुमी जैतेवोन जावंक जाय. आमकां ताळण्यो दिल्यात बली जावन नाच जायचय म्हूण न्हय. पवित्र स्नानाद्वारे जेजून ताळण्याचेर झूज वाडोवंक आमकां कृपा दिल्या. ताळण्यो पाताक न्हय. केदाळ आमी ह्या ताळण्याक वळख जाता, आमी पथकाक सांपडटा. जेजूक नियमशास्त्र कळीत आसलें. जेजून जाप पवित्र पुस्तकांतावन जोगती जाप तांकां दिली. ताळण्या वयर झुजून तो जैतेवंत जालो. देवाचें उतर आमी हर एक दीस वाचया, नियाळया. आमकांय आमच्या पथकांचेर, आमच्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक आमकां साध्य जातलें. भाऊ भयणीनो, उडास दवरया. आमच्या जिवितांत पाताक म्हणल्या आनीक व्हडा रुखाक जल्म दिवंक आमी सोडचें नाका. जिवितांत आमी जैतेवोन जाल्यां तर जिखल्या. सैतानाक बुलोवन ताचीच वाट धरता तर जिणयेंत आमी सलवात येयल्या.